स्टुडंट्स लाभलेले ह्या कॉम्पिटिशनाक चड वेळ घेयनासतना आमी ह्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक सुरवात करूया। सगळ्यात पयलीं हांव सांगूंक सोदता आमचो जो ह्या कॉम्पिटिशनाक स्पॉन्सर आसलो महेश साटेलकर सर, ते कांय कारणां खातीर हांगासर पावले ना। तांकां कांय अडचणी येयल्या बद्दल तेंच्यांनी सांगलां पूण दुसरे दीस येवन देवाक पांय पडत वयतलो, पूण आयज ते कांय कारणां खातीर हांगासर पावले ना। तर सगळ्यात पयलीं हांगासर आपूण चड वेळ घेयनासतना जे आमी मोमेंटोस सगळे 8वी पार्टिसिपंटांक आमी कितें ना कितें दवरलेले आसा, सगळ्यात पयलीं आपूण सोदता स्वप्नील चोडणकर हांगा जे सिंधी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल एसोसिएशन आसा तेंचे अध्यक्ष जावन आसा, तांकां आपयता ह्या स्पर्धेचे तिसरे बक्षीस दिवपा खातीर। हांव कारण तिसऱ्या बक्षिसासून सुरवात करता, कारण मातशें एक्सायटमेंट उरपा खातीर, कारण मोमेंटस कोणीच घेतल्या शिवाय वयचे न्हय हें स्पर्धकांक सांगतात। तर सगळ्यात पयलीं तिसरें बक्षीस फावो जाल्लें आसा अदिक्षा वांयगणकर। जोरान ताळयो आसा तेच्या खातीर। अदिक्षा हांगासर नार्व्यासून येयले आनी हांगासर तेणें आपली कला आमकां आमच्या फुड्यान सादर केल्ली आसा। ही ट्रॉफी तांकां सादर दितात आमच्या सिंधी स्पोर्ट्साचे अध्यक्ष स्वप्नील चोडणकर। दुसरे बक्षीस दिवपा खातीर हांव आपूण सोदता सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळाचे अध्यक्ष व्यंकटेश गांवणकर सर हांकां तेंचे येवन दुसरे बक्षीस दिवचे। आनी दुसरे बक्षीस फावो जाल्लें आसा सोनिया सोमा भाई हांकां। जोरान ताळयो जावनी तेच्या खातीर। ताळयो जावनी तेंच्यांनी बरी तरेन हांगासर रांगोळी घातली जी नटसम्राट हेचा कॅरेक्टर नाना पाटेकर सराची रांगोळी हांगासर सादर केल्ली आसा। जोरान ताळयो जावनी तेच्या खातीर। खास कासारपाच्या हांगासर येयले हांगासर आनी खरेंच खूब उशीर जाल्लो आसा, तांकां परतून पावपा खातीर ते वचून म्हणटाले आपल्याक बेगीन वचपाक जाय बेगीन वचपाक जाय, मागीर तूं रावले चड देंवलो घेवन। तशेंच हांव फुडले पयले बक्षीस दिवपा खातीर आमच्या मदीं आसा आमच्या आल्दोना गांवचे आदले आमदार ग्लेन सर हांकां विनंती करता की तेंच्यांनी मातशें येवन हो पयलो बक्षीस दिवचो। आनी पयलो बक्षीस मेळिल्लो आसा अर्जुन नारायण नायक। सिनियर असे कलाकार रांगोळी कलाकार जे जायती वर्सां रांगोळीचे स्पर्धा अटेंड करतात, आपली कला सादर करतात। विसर्जन समितीचे अध्यक्ष प्राणेश नाईक आणि तसेच भगवती देवस्थानाचे अध्यक्ष सर प्राणेश नाईक मातशे दिवचे आणि फुडले जे मोमेंटो आसा ते दिवचे। फुडलो मोमेंट दिवपा खातीर हांव आमंत्रीत करता शैलेश तोळकर हांकां आमचे सिटी स्पोर्ट्स एसोसिएशन आसा। तशेंच आपूण सोदता संतोषी मांद्रेकर हांकां तेंच्यांनी येवन आपले मोमेंटो कलेक्ट करचे। फुडलो जो मोमेंटो आसा तो दिवपा खातीर आपूण सोदता श्रीकांत नायक हांकां तेंच्यांनी येवन हांगासर हो मोमेंटो दिवचो। मोमेंटो वरचे अभिष शिरोडकर जर हांगासर आसा जाल्यार तेणी शेजारीचो मातसो मोमेंटो कलेक्ट करचो। अभिष फुडले मोमेंटो दिवपा खातीर आपूण सोदता आमचे जे जज हांकां विनंती करता की तेंच्यांनी येवन हो मोमेंटो दिवचो। आनी तो मोमेंटो वयता मुकुंद मलगांवकर सर फाटली म्हाका दिसता 25 वर्सां जाली ह्या क्षेत्रांत आपली कला सादर करता। रांगोळी क्षेत्रांत जायते स्टुडंट्सूय तेंच्यांनी तयार केल्ले आसा अशें आयकलां आमी आनी सराक खरेंच जोरान ताळयो जावनी तेंच्या ह्या कार्या खातीर ही रांगोळी जी संस्कृती आसा आमची गोंयची
ही सांभाळली असा या सरांनी. त्यांच्या खातीर घराच्या खातीर चालू जावनी. तशेंच आमचे फुडलेचे राव आसा सुधीर हळदकर हांकां विनंती करता की तेंच्यांनी मातशें येवचें आनी फुडलेचे लास्ट आमचे जे स्पर्धक आसले तांकां हांवें तेंचे मोमेंटो दिवचे. आनी खरें म्हणल्यार हे स्पर्धक ह्या स्पर्धकाचे गूण गाय तितले कमी अशें दिसता म्हाका. कारण ह्या स्पर्धकाक दाखोवन दिल्ली आसा कला ही म्हणजे जातीन वाटलेली ना ना जातीन बांधलेली ना. जोरात ताळ्यांनी स्वागत करा हांगासर. इलेक्सा फेर्नांदीस सांगा की तेंच्यांनी काय बरी सुंदरशी आनी जे आतांचे जो आमचो सण चालू आसा हिंदूंचो सण चालू आसा अशें तेणी चिंतून आसतना गणपती आनी शंकराचे बरे देखावे हांगासर रांगोळी सादर केल्या. जोरात ताळयो जावनी तेंच्या खातीर. खरेंच ह्या बायक ते गूण काय तितले कमी. कारण आनी बरो व्हडलो फ्युचर तेंचो दिसून येता तेंच्या कला पयल्यार. तशेंच विनंती करता जे स्पर्धक हांगासर आसा तेंचे सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कारण सगळ्या